नव्या फिरगजीक वेताना नव्या मनशांक मेळटाना नव्या याजकांक मेळटाना निजाय की मस्त खुशी जाता आनी कितेंगी आमी शिकता आनी आज हांगासर येताना साबार जाण याजक मेळ्ळे तरणाटे याजक मलगडे याजक आमच्या विगार बापांक धर सगळ्यांकी पण सगळे लागीं हांवें एक गजल पळयलें ते जावन आसा कालतेपण हर एका याजकांतय हांवें एक विशेष कालतेपण पळयलें फादर जेम्स आसात आमचे तरणाटे याजक फादर नॉर्मन आसात आमच्या फार्ला फेर्गजीचे विगार आसात तशेंच हांगासर आमचे DSCCचे याजक फादर नवीन पिंटो आसात फादर कार्डोजा इदोळस गेले फादर रॉबर्ट गेले हांकां पळयतना म्हाका एक काल राती हांव युरोपाच्या TV चॅनलाचेर एक न्यूज पळयतालो आनी तवळ आमचो आतांचो नवो विंसून आयिल्लो पाप साहेब पापा लिओ 14वो तो एक सरप्राईज विजीट पापा फ्रांसिसाच्या समाधेक दिवंक वेताना थंयसर जायते लोक राखून रावले जायते लोक राखून रावन पापा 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 म्हणून भोव मारताले म्हळ्यार तांकां ती पयले फावटी पळोवची खोशी आनी पाप साहेब पयले फावटी भायर येवची ते एक उद्वेग आसता आनी हांवें सत्य सांगता पापा फ्रांसिसा थंय पळयलें ते कालतेपण काल पापा लिओ तांणी पळयलें तांणी येताना सगळे तांकां मेळोंक आशितले सगळ्यांकी पाप साहेबाक मेळोंक जायना पण पाप साहेब लागीं वचून मेळिल्लो कोणाक गी म्हळ्यार कोण चड सिनियर आसा तांकां उठोवंक जायना कोणाक सोलोंक जायना कोण पापाची आसात तांकां लागीं वचून तांकां बेसावन दिवन आयले तें कालतेपण आज हांवें आमच्या याजकां थंय पळयलां तें कालतेपण आमच्या सगळ्या समाजा थंय पळयलां आनी हांव चिंता आमचो समुदाय आज कितें म्हणटात एक रायट डायरेक्शनात आसा देखून सर्व याजकांक पयल्या सुवातेर हांव अभिनंदन पटयतां आनी देव बरें करूं म्हणटा